A quarrel started between a man and his nephew over repairs of the house on Sunday night to a violent turn when a man is alleged to have murdered his nephew at Ponda. He has been arrested in this connection. According to Ponda police, a quarrel had taken place between Krishna Naik and his nephew Avinash Naik on Sunday night. Both lived in different rooms at the same house. After consuming alcohol, Krishna Naik in a drunken state went to Avinash's room at around 11:45 p.m. on Sunday and allegedly struck him on the head with a stone. On Monday afternoon, Avinash's aunt visited his room and found Avinash Naik was lying on the ground in a pool of blood. Krishna Naik then reportedly informed Avinash Naik's sister over the phone. Upon receipt of the information, Ponda Inspector Tushar Lotlikar along with a police team rushed to the spot and conducted the panchnama. South Goa Superintendent Sunita Savant also visited the spot to take the stock of the incident. Police mentioned that there used to be frequent quarrels between the maternal uncle and nephew. Avinash was a bachelor and was working as a salesman in Ponda. Ponda police have arrested Krishna Naik in the connection and the body has been sent for an autopsy. Further investigations are in. आज फोंडा पोलीस स्टेशनाचे दनपारचे 3:30 वरा इन्फॉर्मेशन आले की जो सांताक्रूज फोंडा होतो त्यांच्या की त्यांचा माझो जो असा तो थंय पडिल्लो असा घरानूच भितर आणि लॉट ऑफ इंजुरीज असा. पी आय फोंडा पोलीस स्टेशन तुषार लोटलीकर वो त्यांचं रोजून पहिली प्रिलिमिनरी इन्व्हेस्टिगेशन्स केले त्याने इन्क्वायरी केली आणि ताजेर पळून चुकले की मामा आणि भाचो जो असा नाव मामाचे नाव कृष्णा सदाशिव नाईक व 65 इयर्स ओल्ड व आपल्या बायलेबरोबर घरात राहतात त्यांचे ओन घर आणि साडीतल्या रुमान सेम घरात अविनाश धनंजय नाईक व 42 वर्षाचो ताजो भाचो भयणीचो चलो व राहता आणि ताजे लग्न बीन काही जाऊना आणि भरपूर कॉप मारप त्यांचे फाटल्यान जो रूम रावता त्याच्या फाटल्यान किचन असा सगळे मातयेचे घर ते किचनाचे वयले पत्रे जे असा ते मोडून पडले आणि फाटल्या दिसांनी पावस जेव्हा पडलो त्यांना ते भिंतीचे सगळे उदक येले ते प्लास्टिक धापले. सो हो मामा जो असा तो ताका परतून परतून सांगतालो की ते किचन धापून घेऊया नाल्या ते असा ती वणती बीन मुडून पडटली पावस आता आयला व सदीच ताका सांगप सकाळचो वता आसतना आठांक की आपूण रोखडोच हाडटा सांजचो घेवन येता कामाक वता तो डिलिव्हरी बॉय म्हणून काम करतालो वता आनी हाडटा म्हणून पूण आतां नियरली 2-3 महिने जावंक गेले 2-3 वर्सां जावंक गेलीं अशें चलिल्लें आसा की हो कांयच हाडना ते पत्रे भितरे आनी काल सकाळीं ताणें वता आसतना सांगलें की आपूण पत्रे घेवन येता म्हणून काल आयतार आशिल्लो आपूण रोखडेच पत्रे घेवन येता च्या घेता आनी रोखडे पत्रे घेवन येता म्हणून आतां पत्रे घेवन येता म्हणलो तो मनीस परतून आयलोच ना तो रातचो 12:45 आयलो जेन्ना ही न्हिदिल्ली आयलो तो आयलो ताजे म्हणण्या प्रमाणे की हें मारलें बालदेचेर खोट मारली त्या बरोबर व्हडलो आवाज जालो आनी हांकां म्हणपाक लागलो जितोच मारपाक जाय अशें म्हणपाक लागलो आणि त्याबरोबर ताजी जी बायल आशिल्ली म्हणजे मामी आता जी ती उठून भायर आयली दार काढून तर अरे किदें तूं पत्रो हाडटालें हाडटा म्हणून सांगिल्लो आनी तूं सकाळीं गेल्लो रोखडो येवपाचो तो आतां रातचो 12:45 आयला इतक्यान घोव तिजो म्हणजे मामा होवूय उठून भायर आयलो तेजे तेन्ना वाचपाची जाली तोंडाची मागीर ही मामी जी आसा ही मातशी मदीं पडली सोडोवपाक तांकां मामीकूय मातशे धक्को मारलो आनी सायडीक उडयली तोवूय मामा पडलो सायडीक ती मामी बॉडी सारकी भिली सामकीच आसा ती बारीक शी इज ऑल्सो नियरिंग 60s लोकांचें काम करता घरांतलें आनी आपल्याचो उदर निर्वाह करता ती भिली आनी ती धांवली पडली पडली तिच्या हातीक बितीक लागले कोपरांक धोपराक लागले ती फाटले सायडी वटेन गेली हांचे आनी ती मागीर म्हणटा की कितें जालें एग्जॅक्टली हांचें खबर ना बरें आसा पूण सकाळ फुडें पळयलें जाल्यार ताज्या तकलेचेर फातर घातिल्लो आसा जो नांव अविनाश हाज्या तकलेचेर आनी 2-3 फातर आसा तोंड सारकें स्मॅश जाल्लें आसा
आणि कंप्लीट थंयसर डॅड आसा. मागीर आतां ताजी भयण जी आसा श्रीमती अमिता नायक ही मॅरीड सिस्टर सावयवेऱ्या रावता, हिणे कंप्लेन दिल्ली आसा. आनी जेन्ना तिका कळ्ळें की हे रातचे तांचे झगडी जाली आणि मामान फातर घालो ताजेर आणि ताजेर पडलो तो आणि आणि एक दोन तीन फातर आणि चूड घाले, तितून तोंड बीन ताजे सगळे डिसफिगर जाल्ले आसा आणि ताज्याक लागून तो मेल्लो आसा. सो आम्ही मर्डर केस रजिस्टर केल्ली आसा. आणि कृष्णा सदाशिव नायक जो मामा 65 इयर्स ओल्ड, हाका आम्ही ताब्यान घेतिल्लो आसा. डॅड बॉडी आम्ही पंचनामा बीन सगळे करून आमची सायंटिफीक टीम आयली आणि तांच्यांनी एविडन्स गोळा केल्ले आसा. आणि आता आम्ही बॉडी प्रिझर्वेशनान धाडिल्ली आसा. फाल्यां सकाळी पोस्टमॉर्टम जातलो.